तुमकां खबर आसतली आयज हांगा कितें चल्लां गोंयांत पळय सगळ्यांनी पळयलां कशें कितें जालां आनी कितें तें आयज खंयच्याच हिस्ट्रीन अशें जावना की खंयचे आमदार असो जमनीर बसलेलो फुटपाटीर बसलेलो आमी आयुश्यान केन्ना आमच्या पळयलें ना। आयज ह्या आमदाराक न्हू आमच्या जमनीर बसयला पळय सरकारान सरकाराक तुमी जागे करून कितें तरी करपाक न्हू। आतां आयज आमच्या आमदाराक हांगासर बसले फाल्यां कितें जातलें ह्या गोंयकारांचें फाल्यां आमचे भुरगे बाळ सगळे रस्त्यार येतले कोणूच सुखी उरचो ना कोण म्हणल्यार एकलो कोण सुखी उरचो ना। तेन्ना हांव सगळ्या गोंयकारांक लागून मागता तुमच्या मनान काळजान खंयची कितें आहा न्हू तेंच्यो फुगड्यो घालपाक सगळ्या बायलां कडेन सुद्दां मागता तेंचे फुगड्यो घालपाक तेंच्यांनी मायग्रंट्सान भरपूर जमा करून दवरलेले आसा। तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागता तुमचे खरीच बायलां आसा न्हू आमी भायर सरले सगळ्यांनी भायर सरून हे फुडें कितें करीत न्हू जाल्यार आमची आरजी पार्टी येतली फुडें हेज्या फुडें आनी खंयचे कसलेय कामाक आमकां आमची आरजी पार्टी सपोर्ट करता। आमच्या गोंयकारांक खरें काळजांसून हांव मागता सगळ्या बायलां कडेन सगळ्या गोंयकारां कडेन हीच गोंयकारां कडेन तुमी खरी आसा न्हू जाल्यार एक काम करात ये फुडें येयात आनी आमकां सपोर्ट करात आरजीक सपोर्ट करात आनी तुमी हें करात। हांगासर विश्वजीत राण्यान हे 70क सगळे पाड घालून दवरलेले आहा सगळ्यांनी खबर आहा सगळे 70क पाड घातलेले तेणी अशें जावंक दिवनाका तुमी हेज्या फुडें।